डेलिगेशन मेळपाक गेले रिगार्डिंग नायक परिवार आनी गांवकर परिवार तेजेर कितें म्हणटा? हय, म्हज्या मतदारसंघान रोहिदास नाईक आनी ताची एक भयण रावतात आनी तांची मातशी परिस्थिती जी आसा ती खूब गंभीर आसा. खरें म्हणल्यार हांव आमचो एडवोकेट बाब शैलेश गांवस, राजूबाब देसाय, आमचे ताजी मामी आज म्हाका मेळपाक आयिल्ली आसा, भाची ताजी भाची आज मेळपाक आयिल्ली आसा. तांकां खंय तरी शिफ्ट जावपाक जाय किंवा तांकां थोडोसो सपोर्ट जावपाक जाय. हांव सदांच अशा तरेच्या लोकां बरोबर आसा आनी काही गोश्टी फाटले आमी फाटले 4.5 वर्स जाले म्हजे कार्यकर्ते, म्हजे पंच सदस्य तांकां आधारूय दिवपाचो प्रयत्न आसा. पूण तांची थोडीशी एक मातसो सायकोलॉजिकल इफेक्ट एखाद्या मायंडाचेर जाल्ले आसतना दे वर नॉट रिस्पॉन्डिंग आनी म्हणून ते काही गोश्टी थोड्योश्यो उरिल्ल्यो आसात. बट आमी ताका एक एमिकेबल सोल्युशन काडिल्लें आसा. तांकां थोडेशे एक रिहॅबिलिटेशन सेंटरान आमकां तांकां दवरून तांचो बाकीचो जो कालूच पयर म्हाका कळ्ळें की तांच्या घराचेर एक माड पडिल्लो आसा. इमिडिएटली आतां म्हजी जी टीम जी आसा तांकां बाकी सगळे रिलीफ दिवपा खातीर काही गोश्टी मुखार धाडिल्ल्यो आसात. बट आय एम व्हेरी मच थँकफूल टू ऑल दीस पीपल, ताजी भाची शैलेश बाब गांवस, राजू बाब देसाय, की एटलिस्ट दे हॅव टेकन दीस मॅटर आनी मुखार आमी एक तांकां सपोर्ट करपा खातीर काही गोश्टी आमी मुखार पावलां मारिल्ले आसात. तांचे बाकीचे डॉक्युमेंटेशन घेवन तांकां खंयचे सेंटरांक आमकां धाडपाक जाय ते खंय हांव डायरेक्टरा कडेन उलयल्लो आसात. कारण अशा तरेच्या लोकांक बरोबर रावप हें म्हजें पयलें कर्तव्य जावन आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजो हो प्रयत्न आसा. डेफिनेटली विदीन जशी फॉर्मेलिटी जशी जाता त्या प्रमाणे हांवें तांकां ऑलरेडी सांगिल्लें आसा. ताका मेडिकल कितें सपोर्ट जाय, तांकां टॅबलेट्स जाय, बाकी सगळें कितें जाय तें सुद्दां हांव तांकां दिवपाचो म्हजो प्रयत्न न्ही, हांव तांकां दितलो. कारण बी मेंट फॉर दॅट कॉज कांय न्ही. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हो विशय मुखार सोटून करून तांकां प्रॉपर तांकां सेफ जाग्याचेर पयलू शिफ्ट करप हें आमी आज डिसिजन घेतिल्लें आसा. आनी त्या प्रमाणे फॉर्मेलिटी करपा खातीर आमी मुखार आतां ऑलरेडी प्रोसेस सुरू केला. खूब दीस जाले म्हणजे सफर करता तेंचे हेल्थाक लागून बाकीच्या घराक लागून जाल्यार तेन्ना तुमी कित्याक पावलो ना? पळय, तुका एखादे हांव जर तुजे कडेन उलयत न्ही म्हाका तुका 1 वर तरी स्टोरी सांगपाक जाय पडटली. कशें आसा न्ही, आमी असले तरेचे केसीस न्ही प्रामुख्यान आपल्यो अशें म्हणून करून घेतले आसा. हांव तुजे कडेन आतां उलयत न्ही जाल्यार आय जस्ट वॉन्टेड टू टॉक अ नेगेटीव टॉक. तें म्हाका उलोवपाचें ना. कारण नेगेटीव टॉक कोणाचेर उलोवप आसता, बरो मनीस जो आसता पळय ताचेर उलोवप आसता. पण ताजी थोडीशी मेंटल जो स्ट्रेस जो आसा ताचेर हांव उलोवपाक शकना आनी हांव त्यो काही गोश्टी रुल्स एंड रेग्युलेशन वायोलेट करपाक शकना. बट द इंटेंशन of the press reporter behind asking me this, that doesn't justify the answer. So I don't want to malign the image of that person, the victim, who has been suffering from all these 4 or 5 years of time. But as a MLA, my punch member, this time also and the previous term also, they have taken utmost care. Even the government, the Talati of Village Panchayat Keri has reported about this case, but there was no response from the party, and that's why तुझे उत्तर दिता आसतना इतलेंच म्हणटलो की आज पर्यंत जैसे थे काही गोष्टी उरिल्ल्यो आहा. थँक्यू.